बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भोवमोगाच्यानो परतून आम्ही कृपेच्या झरीसरशी येव्या. समया जेजू तावन कृपेचो आशिर्वाद आम्ही जोण घेव्या. गाव्या गीत K15 ऑन पेज नंबर 155. K15 पान नंबर 155. बानु निन्ना सिंहासन भूमि निन्ना पादद पीठ नर रक्षगे नर नादया. गव्या आणि सोम्याक आम्ही स्वागत करूया. बानु निन्ना सिंहासन भूमि निन्ना पादद पीठ बानु निन्ना सिंहासन ನಿನ್ನ ಪಾದದ ಪೀಠ ನರರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ ನರರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದೆಯ ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ ನನ್ನೊಳು ಬಂದು ವಾಸ ಮಾಡಲು ರೊಟ್ಟಿಯಾದೆಯ ಪೂರ್ವಜರಂದು ಮರಣ ಕಂಡರು ನಿನ್ನ ದೇಹ ಭುಜಿಸಿದ ನಾವು ಸ್ವರ್ಗ ಕಾಣುವೆವು ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ ನಿನ್ನ ರಕ್ತವೇ ನನ್ನ ಪಾಪವ ತೊಳೆದು ಹಾಕಿದೆ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮವೇ ನನ್ನ ಬಾಳಿಗೆ ಮುಕ್ತಿ ತಂದಿದೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ ರೋಗವನೀಗಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಸೌಖ್ಯದಾಯಕನೇ ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ನನ್ನಲ್ಲಿ ಬಂದ ಶಾಂತಿ ಪ್ರದಾಯಕನೇ ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣವ ಗೆದ್ದವನೇ ಶೋಧನೆ ಗೆಲ್ಲಲು ಬಲ ನೀಡ ಬಂದ ಮರಣ ಗೆದ್ದವನೇ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಲು ನನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾ ಸಾಗರನೇ ಜಯವನು ನೀಡಲು ನನ್ನೊಳು ಬಂದ ಕರುಣಾಸಾಗರನೇ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನ ದೇವನಿಗೆ
म्हाका जनू बोपई सक्रमंताचें आराधन करचें म्हळ्यार कुर्पेच्या झरीक लागीं सरचें. समिया थावन वाळोवणीची कुर्पेची झर आमचे थंय आमी स्वागत करया. कुर्पेच्या झरींत आमचो वेळ करचया. पवित्र पुस्तक ही उक्त करूंक आमकां अवकास बोपई सक्रमंताच्या आराधना वेळार पवित्र पुस्तक आमी उक्त करया. पवित्र पुस्तकांत आसा बूक मुणियो बूक सांगण्यो बूक ही म्हणटा हांव ताका बूक ऑफ प्रोवर्ब्स. द बूक ऑफ प्रोवर्ब्स आवस्वर दोन आमी काडया आनी हांगासर जाणवाये वरवीं लाभचें बरेंपण थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा. वर्सस 1-10 पयल्या ओळींतावन 10वी ओळ पर्यंत आमी वाचया. हांव सांगता आसतना तुमी तें परतून पुनरावर्तीत करयेत. परतून तुमी सांगयेत. यू मे रिपीट द वर्ड ऑफ गॉड दॅट आय से अलावड. म्हज्या पुता म्हजी उतरां तूं मानून घेशी जाल्यार म्हज्या पुता म्हजी उतरां तूं मानून घेशी जाल्यार म्हजे आदेश तुज्या काळजांत सांबाळशी जाल्यार म्हजे आदेश तुज्या काळजांत सांबाळशी जाल्यार जाणवायेक तुजे कान दिशी जाल्यार जाणवायेक तुजे कान दिशी जाल्यार शाणेपणान तुजे काळीज उघडशी जाल्यार शाणेपणान तुजे काळीज उघडशी जाल्यार सारखे समजणे खातीर खरेंच विनंती करशी जाल्यार सारखे समजणे खातीर खरेंच विनंती करशी जाल्यार गिन्याना खातीर उलो मारशी जाल्यार गिन्याना खातीर उलो मारशी जाल्यार रुप्या भाशेन ती अत्रेक्षी जाल्यार रुप्या भाशेन ती अत्रेक्षी जाल्यार लिपोवन दवरलेल्या दिर्व्या भाशेन ती सोदशी जाल्यार लिपोवन दवरलेल्या दिर्व्या भाशेन ती सोदशी जाल्यार सर्वेस्पराची भिरांत म्हळ्यार कितें म्हण तूं समजतलो ही सर्वेस्पराची भिरांत कितें म्हण तूं समजतलो आनी देवाची जाणवाय तुका मेळटली आनी देवाची जाणवाय तुका मेळटली कित्याक सर्वेस्पर जाणवाय दिता कित्याक सर्वेस्पर जाणवाय दिता ताच्या तोंडांतली येतात गिन्यान आनी समजणी ताच्या तोंडांतली येतात गिन्यान आनी समजण प्रामाणीक मनशांक तो आपलो आधार आयतो दवरता प्रामाणीक मनशांक तो आपलो आधार आयतो दवरता बऱ्या वाटेन चलतल्यांक तो ढाल बऱ्या वाटेन सतल्यान तो ढाल नितीचो वाटो तो राखता नितीचो वाटो तो राखता आपल्या भक्तांच्या रस्त्याचो तो पहारो करता आपल्या भक्तांच्या रस्त्याचो तो पहारो करता तेदना न्याय आनी नीत तुका समजतली तेदना न्याय आनी नीत तुका समजतली प्रामाणीकपण आनी हरी एक बरी वाट कळी जातली प्रामाणीकपण आनी हरी एक बरी वाट कळी जातली कित्याक जाणवाय तुज्या काळजांत रिगतली कित्याक जाणवाय तुज्या काळजांत रिगतली आनी गिन्यान तुजे काळीज संतोशान भरतलें आनी गिन्यान तुजे काळीज संतोशान भरतलें प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड म्हाका जनम आमच्या कंतराचो बूक आमी उक्त करया. दैवी गायना कोंकणी भक्ती गीतां येया स्तुती करा येया गायन करा येया नामान करा येया प्रणाम करा. समयाचें आराधन करता आसतना जाणवाये खातीर आमी मागया. जे जाणवाये विशांत आमी आज जाणा जाल्या देवाची जाणवाय म्हाका जाय तुका जाय आमच्या कुटुंबांक जाय आमच्या समाजाक जाय सगळ्या मनशा कुळाक जाय एका समयाक स्तुती करून ती जाणवाय आमी जोडून घेवया. पेज नंबर 99:30-4 येया स्तुती करा. येया स्तुति करा येया गायन करा येया स्तुति करा येया गायन करा येया नमन करा येया प्रणाम करा येया नमन करा येया प्रणाम करा सकळा मी हरसिया सर्व जाणून वर्णिया धनिया देवा ताच्या नावा गीता मी गाव्या सकळा मी हरसिया सर्व मेळून वर्णिया धन्या देवा ताच्या नावा गीता मी गाव्या हो जाना हो जाना हो जाना हो जाना हो जाना देवा बापा हो जाना हो जाना हो जाना हो जाना हो जाना देवा बापा हो जाना हो जाना हो जाना हो जाना होजाना देवा बापा होजाना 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 देवा बापा येया मोगान येया बोऱ्या मोनान येया येया मोगान येया
सोऱ्या मनान येया येया सोमेस्तेया खालत्या पोणान येया येया सोमेस्तेया खालत्या पोणान येया सकळ आमी हरसिया सर्व मेळून वर्णिया जेजू सोम्या सोडवंदारा करगामी दिव्या सकळ आमी हरसिया सर्व मेळून वर्णिया जेजू सोम्या सोडवंदारा करगामी दिव्या होजाना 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 जेजू राया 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 तुम्ही येया नितळ जाऊन येया येया तुम्ही येया नितळ जाऊन येया येया धावून येया कृपा जोडून येया येया धावून येया कृपा जोडून येया सकळ आम्ही हरसिया सर्व मिळून वर्णिया पवित्रात्म्या कृपे वोता प्रणाम करूया सकळ आम्ही हरसिया सर्व मिळून वर्णिया पवित्रात्म्या कृपे वोता प्रणाम करूया होजाना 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 पवित्रात्म्या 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 होजाना देवा बापा होजाना जेजू राया होजाना पवित्रात्म्या हालेलुया हालेलुया वैयक्तिक रितीन देवा लागी उलोवंक तुमकां अवकाश वो अवकाश तुमी घडशी देवा लागी उलया देव तुमचो वैयक्तीक ताळो आयकोंक आशिल्लो तुवें काळजान जावन देवाक उलो मारलेले देवाक जाय तुज्या संत भगणांनी देवा लागी उलयले देवाक जाय जशें एक आवय आपल्या भुरग्याचो ताळो आयकोंक आशिता देव तुजो ताळो आयकोंक आशिता तुजी उतरां तुजी भगणां तुजी स्वप्नां तुजे काळजाचे आवडे आयकोंक आशिता थोडा मोगान देव तुका आराम जाता देवाच्या हजरपणान देवाच्या गोपान देवाच्या उसक्यात तुजो वेळ तुजी पोमोगाचें नांव आज सकाळीं पवित्र पुस्तक उक्तें करता आसतना म्हाका मेळ्ळें देवाचें उतर रोमाकारां बरयल्लें पत्र 15:20-9 रोमन्स चॅप्टर 15:29 हांगासर सांग पावल म्हणटा अशें हांव तुमचे मदें येताना क्रिस्ताच्या आशिर्वादांची संपत्ती हाडून येतलो म्हणून हांव जाणा परतून सांगता अशें हांव तुमच्या मदें येताना क्रिस्ताच्या आशिर्वादांची संपत्ती हाडून येतलो म्हणून हांव जाणा मोगाचे न्हू आमचे पासत आमच्या मोगाच्या देवा बापाची मांडवळ येवजण अत्रेक जावन आसा आमी आशिर्वादां खाल जियेजी आमी आशिर्वादांचे जावन जियेजी आमी आशिर्वाद जावन जियेजी पवित्र पुस्तकच आशिर्वादांची संपत्ती सुवार्ता आशिर्वादांची संपत्ती भोव पोय सकाळचे आराधन आशिर्वादांची संपत्ती पवित्र पुस्तक आरंभात हांव आशिर्वादां विशांत उलयता उत्पत्ती बुकांत सृश्टेच्या बुकांत पहिल्या वस्वरांत 20:6-20:8 पर्यंत आमी वाचतां सर्वेस्पर देव मनशाक आपल्या सुरपायाचो सारक्याचो रचल्या उपरांत तो तांकां आशिर्वादीत करता आनी म्हणटा वाडा आनी सडा संसार भरा आनी सर वस्तूंचेर तुमी अधिकार चलया मनजातीचेर सुकण्यांचेर आनी ह्या रचलेल्या सर वस्तूंचेर म्हणजे देव पयलें म्हणटा वाडा आनी सडा म्हळ्यार केवल जनसंख्येंत ह्या
मनशांच्या संख्याच्या वाडावळेन मात्र वाडा आनी सडा म्हणून न्ही सर्वेस्परान सांगचें. वाडा आनी सडा म्हळ्यार तुमी संवसारांत ग्रेस्त या, समृद्धी जडा. केवळ पयशांनी आस्पदिकांनी संवसारी मोलादीक वस्तूंनी मात न्ही, जाणवायेंत पवित्रात्म्याच्या देण्यांनी पवित्रात्म्याच्या फळांनी देणी उर्जीत करच्यांत संवसारांत ना वाडदीक जावच्यांत संवसारांत बरीं कामां करच्यांत हर एका संगतींनी तुमी वाडासी आनी सडासी सर संगतीचेर तुमी अधिकार सलयसी. ह्या संवसारांत देवान जें कितें रचलां ताचेर आमी अधिकार चलयची, वस्तूंनी आमचेर अधिकार चलोवचो न्ही. तिसऱ्या अवसराक येता आसतना उत्पत्ती बुकांत आमी पळयता आदाम आनी येव फसली त्या आदिमागाच्या सर्पाचीं उतर आयकून तांकां त्या रुखाचें फळ आडवारलेल्या रुखाचें फळ पळोवंक सोबीत दिसलें, खावंक रुचीक पगलें आनी तें केल्ल्या वरवीं जाणवाय वाडटली म्हणून सूख समजणी तांचे थंय आयली आनी ते वस्तू तांकां आकर्शीत करूंक लागल्यो. संवसारी खुशालाय मजा तांकां आकर्शीत करूंक लागली आनी तांचेर संवसारी वस्तूंनी अधिकार चलयलो आनी अशें देवाच्या हाजरपणांत तावन तीं पयस सरलीं. पूण पयत पुस्तकांत आमी पळयता अब्रामाक सर्वेस्पर देवान म्हळें हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो आनी तूं एक आशिर्वाद जातलो. आमी आशिर्वादीत जाता, आमी आशिर्वाद जाता आनी आमी आशिर्वाद दिवचे तसले आमी जाता. केदाळा जेन्ना आमकांच आमी देवाच्या हातांत आमी समर्पण दिता आमी वाचतांव वांजेलांत समयान जेजून 5 उंडे आनी 5 मासल्यो 5,000 की चड लोकांक सडीत करून ते वांटले. हे उंडे आनी मासल्यो कशे आशिर्वादीत जाले म्हाका हे नियाळ करचे भोव अपुर्बेचे तें घडी जावन आसा. एका ल्हान भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसल्यो. शिसांनी ते त्या भुरग्याक जेजू लागीं आपोवन हाडलें आनी ते 5 उंडे आनी मासल्यो सोमिया जेजून आपल्या हातांत घेतले, देवाक अर्घ आनी होगळाप दिलें आनी ते उंडे मोडलो आनी ताणें वांटल्यो. आनी तेन्ना 5,000 चड जावंक परो 15,000-20,000 लोक थंय सरासल्लो सगळे खावन दादोशी जाले मात न्ही 12 शिसांक 12 दालीभर्न कुडके सयत मेळ्ळे. कशें तें साध्य जालें? सोमिया जेजून उंडे आपणाच्या हातांत घेतले. म्हाका जेन्ना आमचें जिवीत आमी देवाच्या हातांत समर्पण दिल्ल्या वेळार आमी आशिर्वाद जावन बदल जावं. आमी आमचें जिवीत देवाच्या हातांत आमी भेटोवन दिसी. मासली उदकांत आसल्यार ती वाडटा आनी आतां ती मासली सोमिया जेजूच्या हातांत आसतना ती वाडली. कित्याक सोमी जेजू सर्गा संवसाराचो रचणार आनी सांबाळणार. बांदून निन्ना सिंहासना भुमी निन्ना पादा पिठा सर्ग देवाचें सिंहासन आनी ही भुंय देवाच्या पांयांची मणय. जें कितें आमी पळयतां आकाशांतली आसलेली असंख्यात नखेत्रां आनी भुंयचेर आसलेली हर एक देवान आपल्या एकाच उतरान तें रचलां. ताच्या त्या फर्मणाक हर एक वस्त खाल जाता आनी तांच्या तांच्या जाग्यार आसा. येदे वर्त्या देवाच्या हातांत आमकांच आमी समर्पण दिवचें. आमी देवाच्या हातांत समर्पण दिता आसतना आमी आमच्या जिवितांत एक आशिर्वाद जाता. हांव आनी सोमी जेजू कितें करता तो उंडो आनी ते मासल्यो उखलता आनी देवाक अर्घां आनी होगलाप दिता. सोमियान जेजून अर्घां होगलापाचीं उतरां उलयलीं. इंग्लिशांत आमी म्हणटा ब्लेस्ड आर यू लॉर्ड गॉड आवर फादर हू गिव्स द फ्रूट ऑफ द अर्थ. सर्गा संवसाराच्या धन्या म्हज्या बापा भुंयत हांव तूं फळ उत्पन्न करताय, तुका हांव आशिर्वाद करता. आशिर्वाद म्हणटा आसतना मोगाच्यान वाडचें आनी सडचें. देवाक आमी वाडोवचें आनी सडोवचें म्हणजे देव व्हरतो मोगाच्यान तो संपूर्ण आनी परिपूर्ण. तांकां आमी वाडोवंक जायना पूण आमी वाडोवचें म्हळ्यार आमच्या जिवितांत देवाक व्हरतो करचो. चडाव जावन आमी कितें व्हरतें करता आज वांजेलांत आमी आयकत दिलां. जेजूचे शिस काळोखांत दोणीर पयन करता आसतना दर्यांत लारां उठलीं, वारें वादळ उठलें आनी ती बुडत अशीं जालीं. आनी तेदना ती भियेलीं खवजेलीं मेल्लें म्हळ्यार आमी मरता म्हणून. म्हणजे तांणी समस्याक उंच उबारलो, दर्याच्या लारांक तांणी उंच उबारलो. सभार पोटी मोगा जेन्ना आमी उंच उबारता हो कॅन्सर पिडा गी केदो व्हडली पिडा, ही कोरोना व्हायरस खरगी केदो व्हडलें खरग, ताज्या उपरांत निमोनिया जातकीर आनी केदो व्हडलें खरग, हें डेल्टा आनी केदो व्हडलें खरग, आनी कितें तत्वार समस्ये मोगाच्यान आमी उंच भारता. आमी उडास दर्जी आमचो देव थाच्याकी भोव व्हरतो.
त्या देवा मुखार हे समस्ये हे खर्ग हे पिडा शिडा कांयच न्ही चिल्लर त्या धुळीच्या खणा बरी आमी देवाक आमच्या जिवितांत उंच बारीजय जेजून देवाक उंच उबारलें देवाक अर्गांनी हुकलाब दिली आनी देव आमकां उंच उबारता आमी देवाक उंच उबारतना देव आमकां उंच उबारता आनी सोमी जेजू कितें करता मोडता ती मासली मोडता आनी तो उंडो मोडता आमच्या जिवितांत मोगाचे न्हू देव आमकां मोडटा आसतना आमकां जायते कस जाता देव कितें आमकां मोडटा कितें आमकां कस दिता ह्या दिसांनी टोकियो ऑलिंपिक्सांत त्या मिराबाय चानू ताणें सिल्वर मॅडल जिखलेलें आमकां बारीकसो संतोश जालो भारत देशाक एक सिल्वर मॅडल मेळ्ळें म्हणून तें मणिपूरची पूण तिची जिवीत ल्हान आसतना तिका खावंक येवंक सारकें नातिल्लें कुटुंबान पयस 2-3 किलोमिटर पयस वचून ताणें लांकुडा जी आसलें व्हड व्हड लांकडाचें भरें फायरवुडाचें तें भरें कश्टांनी ती उखलतली ती उखल उखल तिचे हात बावळे घट जाले तेन्ना जर तर ती पुरपुरली देवा म्हाका कित्याक लांकूड व्हरूंक दिताय म्हाका कित्याक जडायेचें भरें व्हरूंक दिताय म्हणलें जाल्यार आज ती तितलें जडायेचें वेट लिफ्टींग करन सगळ्या संवसारांत नावाडदीक जायनातलें देवाची मांडावळ दाविदाक गोरवां सरोवंक धाडलें देवान पूण देवाक तो पुरपुरलो ना थंय गोरवां सरयतना सयत देवाचेर पात केलो तितून आसवेला तावन त्या सिंहाचो हांव देवान राखलें आनी थंयसर ताणें किर्तना गांवचें एक वर्तें देणें ताणें उर्जीत करून घेतलें मोगाच्यान देव आमकां मरता आसतना उडा जोरी जय देवाक आमच्या जिवितांत एक वर्ती येवजण आसा जावं पुरो कॅन्सर पिडा जावं पुरो कोरोना खर्ग या कसलोय तत्वार कसलेय समस्ये आमच्या जिवितांत येताना उडा जोरी जय मोगाचे न्हू जर तर आमी देवाच्या हातांत आमकां समर्पण दिता देवाक आमी उंच उबारता अर्घ आनी होकलाब दिता देव आमच्या जिवितांत आमकां आशिर्वादीत करून आसा आनी उपरांत समया जेजून ते स्टेसा मुखांत ते उंड्या आनी मासल्यो वांडल्यो आनी देखून त्यो वाडल्यो आनी सोडल्यो मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत देवान दिल्लीं तालेंतां देवान दिल्लीं देणी देवान दिल्लें देव आशिर्वाद संपत्ती पयशे आस्त बदीक मोगाचें न्हू आमी वांट्या आमच्याच कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर आमच्या कुटुंबान आमच्या सेसामारा आमच्या वाड्यांत आमच्या फिरगजेंत आमच्या समाजेंत मनशा कळा खातीर आमी कितलें आमी दिता तितलें देव मोगाचें न्हू आमकां उंच उबारता आनी आमकां सडीत करता होय आमच्या जिवितांत आमी एक आशिर्वाद जावया देखून हेब्रेकरां बरयलें पत्र 12 वसर म्हणटा आमची दिश्ट समयाचेर आमी गंजोवया आमकां वेडो गेल्ल्या आमच्या पातकाच्या झाडांतले आमी संपूर्ण तरान भायर येवया आमच्या मुखार बरी जिणी जियेल्ल्या त्या संताभक्तांची देख आमकां आदर्श जावं दी आनी आमकां देवान दिल्ली ती धांव आमी धांवया तेन्ना आमी आमच्या जिवितांत खरेपण एक आशिर्वाद जातल्या बोपय सक्रमेंताचेर आमची दीस गंजोवया वा दोळे धांपया आनी आज समयान दिल्लो संदेश आमच्या काळजांत आमी जगोवन दवरया आमी समयाचे आशिर्वाद जोडून घेजय आमी आमकां समयाच्या हातांत समर्पण दिजय आमचे जिवीत एक आशिर्वादांचे जिवीत तें जायचे आमच्या कांतराच्या बुकांत आमी काडया गीत I-13 पान नंबर 116 पुरो म्हाका तुंस पुरो तुंस म्हजो गोळी बरो तुंस पुरो म्हाका तुंस पुरो तुंस म्हजो गोळी बरो पोस करताय तूं दिवन सरो दुस्माना तांकन पारो पोस करताय तूं दुस्मानातम कर पारो तुंस पुरो सुम्या तुंस पुरो तुंस मोजो गोळी बोरो तुंस पुरो सुम्या तुंस पुरो तुंस मोजो गोळी बोरो म्हाका जेन्ना आमी देवा गर्गा आनी हुकलाब दिवया आज जनन दिवस आजच्या शिता त्या समेस्त आमच्या भावां भयणी बसत आनी हांगासर आसात थोड्यांचीं नांवां रॉल्विन रॉड्रिगस गुरपूर कायकांबा डेजी नाजरेत अंधेरी नाताशा जेनिफर पायस उडपी आल्फ्रेड डिलिमा उद्यावर डेजी नाजरेत अंधेरी आरन पेरेरा थाने ओशीन भायंदर एंड्रिया डिसोजा लिडविन लोबो कुलशेखर एंड्रिया डिसोजा
जन्म दिवस आचरता समेस्तांक आमी हॅप्पी बर्थडे म्हणटा. देवाची विस्नार आशिर्वादान तुमचेर मागता. जिविताचें देणें आमकां फोव केल्या देवाक जावं. अर्ग आनी होगलाप देवाक अर्ग आनी होगलाप दितात. प्रशांत आनी जॉयस रस्किन्ना, हेनरी डिसोजा अत्तावर, शर्मिळा आनी डेरीक फुर्टाडो कोक्राणी, अश्विन आनी क्रिस्टल ह्या दिसांनी देवान वर्त्या अजापान विजमितांनी सभा जाणांची पिडा गुण केल्या. कश्ट हळू केल्यात, काम फोव केलां, परिक्षेन पास केलां, बरो फुडार फोव केला, इंटरव्ह्यूंत पास केलां, तांचें काम पंथा पावलां. जायत्या संगतींनी देवाचे आशिर्वाद जोडल्यान तांच्या संगता मेळून आमी देवाक अर्ग आनी होगलाप दितां. अर्ग आनी होगलाप तुका समया जेजू. आमी मागतां विविध तेसांव बसत. तेरेजा कार्डोजा बेळमान हिच्या तेसांव बसत, तशेंच प्रफुल्ला डेसा सांताक्रूज, शाजेन डॅलास टॅक्सास सांताक्रूज, विनोदा केमतुरु, बरी भलायकी मेळच्याक क्रिस्टोफर वालेन्सिया, बरी भलायकी मेळच्याक मार्गरेट तावरो वालेन्सिया, तशेंच हॅरी डायस ताका एन्जियोग्राफी सर्जरी आसा, तातूंत ताका संपूर्ण बरें जावचें बसत. एक भयण ब्रेस्ट कॅन्सर जावन कश्टता अनिसा, आनी एकल्याक विशेश लंग इन्फेक्शन आसा मिस्टर ग्रेशियन. आनी सर त्या सांव बसत आमी काळजांत आवन सुमया जेजू लागीं आमी माग्या. जेसूच्या नांवान हे मागणें आमी करता. जेजूच्या नांवान हे मागणें आमी करता. आतां आमी सरलेल्या सर मलकड्यां बसत आमी माग्या. देवादीन सेवरीन फ्रांसीस डिकोस्टा दामास कट्टे पुलगतीन त्या आत्म्या बसत मागता. शांती नोरोना कुवेट, तशेंच सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. देवादीन क्रिस्तिना आनी सिल्वेस्टर लोबो मारोलो. देवादीन सिंप्लीस फॉस्तीन फेराव पिरेरा केमतुरु. देवादीन लॉरेन्स क्रास्टा बंटवाळ. देवादीन पीटर जुली रेबेलो सांताक्रूज. देवादीन सुजाता कॉलवेकर मस्कट. देवादीन रेशल फेर्नांडीस तोट्टाम पुलगतीन त्या आत्म्या बसत मागता. ब्रिजीस डिसोजा केनिगोळी. देवादीन जाल्ल्या कॉलवेकर कुटुंबांतल्यांक सागर मस्कट जावन मागणें दंडितात. पुलगतींतल्या समेस्ता आत्म्या बसत मागता. लीना आल्फ्रेड मार्टीस बँगलोरु. पुलगतींतल्या आत्म्या बसत मागता. रिटा डिकोन्ना मुलुंडू. देवादीन जेम्स आनी जेसिंता डिकोन्ना मुलुंडू. देवादीन जोसेफ डिकोन्ना मुलुंडू. देवादीन विन्सेंट डिसोजा मायलोटू. देवादीन जाल्ल्या पुलगतींतल्या आत्म्या बसत मागता. आयरीन रॉड्रिगस कुंदापूर. देवादीन विल्फ्रेड मस्करेनस मिरा रोडु. देवादीन गास्पर मोंतेरो. देवादीन गॅब्रियल बॅप्टिस्ट डिसोजा मिरा रोडु. देवादीन लिल्ली मार्टीस बँगलोरु. देवादीन फ्रांसीस जेरोम शनिवार संते. देवादीन डेनियल सोलोमन शनिवार संते. देवादीन ग्रेगरी बेर्नांडीस किन्निगोळी. कुटुंबान सरलेल्या मलकड्यां बसत मागता. रॉनाल्ड डिसोजा बोळकुंजे. देवादीन दल्ल्या सर आत्म्या बसत मागता. आश्विन आनी क्रिस्टल. देवादीन लिल्ली सुवारेस कडपाडी. देवादीन मेरी आनी हिलरी डिसोजा बोळकुंजे. देवादीन मार्गरेट आनी मार्क मस्कारेनस बोळकुंजे. देवादीन नवीन फ्रांसीस सिक्वेरा वालेन्सिया. देवादीन अनिल डिसोजा कारकळ. सांगतास मरण पावल्यांच्या कुटुंबाक दुखेस्त कुटुंबा देवान बुजोवच्या खातीर आमी माग्या. सर वालकड्यांचो उडास करया. सस्नाचो विशेव दी तांकां. येसोमिया निरंतर प्रकाशाचेर भंगुदी. समाधानेन ते विशेव घेवन दी. आमेन. सरलेल्या समेस बावर्तांच्या आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशेव घेवन दी. आमेन. तुमचो आदार म्हाका तुमचो आदार सरगार पावों चेना. तू साधार माका तू सदा. तू सरगार पावों चेना. वाट सुकले ल्यां तुन स्पुडा. पाप की मन शान माफुदा. वाट सुकले ल्यां तुन स्पुडा. पाप की मन शान सुम्या तू साधा. तू सरगार पावो चेंदा.
प्रविष्ट की दमी कड़िया देवी गायन अभिकांत 822 पेज 27 संतोष बरीत कारसा आनि मोगा बरीत ये कोटा भक्ते नामी सर्या भीत देवाचा मंदिरा मुझे नावी संगी मिलता कैसर हावासा सदा तांचे मोदेगा जेसूचे उतर हमका प्रेरण दीतले ताचा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सौम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाचनो देवान आमकां हो एक नवो दीस फावो केला. नवें जिवीत देवान आमकां फावो केलां. साबार जन कालच्या राती न्हिदोंक गेल्ले आज उठोंक नात, पूण देवान आमकां हो जीव फावो केला. आनी ह्या जिवा संगता देवान आमकां साबार देणी फावो केल्यान देवाक आमी अर्घां दिवंक फावो. ह्या नव्या दिसा संगी देवान आमकां दिल्ल्या सर बेसांवां पासत आशिर्वादां पासत आमी ताका हुगळीक दिवंक फावो. आमचें जिवन देवाच्या आनी फेल्याच्या सेवेंत करसूंक एक नवो अवकाश देवान आमकां दिला. आमची पाटली जिनी सांडून नवी जिनी सुरू करूंक आनी एक अवकाश देवान आमकां आज फावो केला. आमी देवाच्या मोगांत ताच्या हाजीरपणांत हो आमचो दीस करसूंक जाय, कित्याक देव आमचो मोगाळ बापूय जावन आसा. आनी ताच्या मोगांत आमी रावल्यार आनीकय सडीत मापान बोरेपण करूंक आमी सक्तेले. हांव भावार्थाचें भरवशाचें आनी मोगाचें जिवन जियोंक जायती कृपा तोसो देव आयच्या दिसा आमा सोमेस्तांक फावो करून दी म्हणून आमी विशेश तरान मागया. आतां मोगाचें न्हू आमची सर पातकां आमच्यो सुखी आमचें उणेंपण आमी वळखून घेवया आनी देवा बापा लागचें बोक्सणें आमी मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुण हांव सरून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत दुसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच संवार मुरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या सरस्वरा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. हांव सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सस्नाच्या जिवीताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुज्या साकरांक पाव, तुका उलो मारतेल्यांक सदां दुलो बॅन चलय. तुवें आमकां रचल्याय आनी तुंसू आमकां सांबाळताय. जें कितें बरें तें आमकां दी
आनी तू दिताय तें तू सुसंभाळ हो उपकार आमकां कर म्हूण आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोमे पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना घनन पुस्तकांतलें वाचप म्हजे एका कुशीत स्त्रिये लागीं लग्न जाल्लो देखुनू मिर्यामान आनी आरोनान म्हजे विरोध उलोवंक सुरू केले ताणें म्हळें सर्वेस्पर म्हजे वरवीं मात्र उलयला वे आमचे लागीं तो उलोवंक ना वे सर्वेस्परांनी आयकलें पूण म्हजे सर मनशा परस खालतो जावन आसलो सगळ्या संवसारांत सभोव खालतो मनीस तो तक्षण सर्वेस्परान म्हजे कारोनाक आनी मिर्यामाक सांगलें तुमी ते गाय जमत ये तंबाक येया ती ते गाय गेली आनी सर्वेस्पर एका कुपाच्या खांब्यांत देंवन आयलो आनी तंबाच्या दारा लागीं येवन रावलो ताणें आरोनाक आनी मिर्यामाक आपयली आनी ती दोगांय मुखार आयली सर्वेस्परान म्हळें आयका म्हजी उतरां तुमचे मदें प्रवादी आसा तेन्ना ताका हांव दर्शनांत म्हजी वळख करून दितां ताचे कडेन हांव सपनांत उलयतां पूण म्हज्या सेवाका म्हजे कडेन तशें न्हय सगळ्या म्हज्या घराण्यांत म्हाका तो पात्येनेसो ताचे कडेन हांव उलयतां मुखामुखी आसा तशें न्हय ओपाऱ्यांनी आनी सर्वेस्पराचें रूप तो देखता तर म्हज्या सेवाका म्हजे विरोध उलोवंक तुमकां कशें धैर्य मेळ्ळें देखून सर्वेस्परसो राग तांचे विरोध पेटलो तो थंयसो गेलो आनी तंबा वयलें कूप पयस सरतस मिर्याम थंय कोडकार जावन उबी आसली हिमा परी ती धवी जाल्ली आरोनान तिचेर आपली दिस्त घाली आनी खरेंच ती कोडकार जाल्ली आरोनान म्हजेक म्हळें म्हज्या धनिया आमच्या पिशेपणान आमी केल्ल्या अपराधा खातीर आमकां ख्यास्त लायनाका आपल्या आवयच्या गर्भांतली भायर येतना अर्दे कुसरले मांस आसलेले एका राक्षीने भशेन तिका जावंक सोडिनाका म्हजेन सुरेस्पराक उलो मारलो ये देवा हांव तुका प्रार्थिता दया करून तिका बरी कर देवाचे उतर हे देवाचे उपकार श्लोक आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळत मागता आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळत मागता काकुळदारा देवा म्हजी काकूत कर भोवकनवळा देवा म्हजे गुन्या पुसून काड धू तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या खतांतलो नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिकलांतलो श्लोक आमी पातकी सोम्या तुजी काकूत मागता म्हजो गुन्यांव हांव वळखून घेता म्हजें पातक सदांच म्हज्या मुखार दवरता तुजेर वय तुजेरच हांव सुकलां आनी तुज्या मुखार वायट जावन आसलेलें हांवें केलां श्लोक आमी पातकी सोम्या तुजी काकूत मागता एक नितळ खाळीस म्हाका रसून दी देवा आनी नव्यान एक धड मौन म्हजे थंय आसा कर तुज्या दोळ्या मुखा वयलो म्हाका पयस उडय नाका तुजो पवित्रत्मो म्हजे तावन काडून वरी नाका श्लोक आमी पातकी सोम्या तुजी काकूत मागता उदकार हालेलुया गाव्या सोम्या कसिया ताच्या पवित्र नावा होगळी कुसर्या हालेलुया गाव्या सोम्या कसिया ताच्या पवित्र नावा होगळी कुसर्या मिस्त्री देवासो पूत तू इज्रायलासो राईस तू हालेलुया गाव्या सोम्या कसिया ताच्या पवित्र नावा होगळी कुसर्या
हालेलुया गाव्या सोम्या करसिया ताचा पवित नावा होगळी पुसर्या सर्वेस्व तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो समते व प्रमाणे येशू ख्रिस्त जे शुभ वार्ता महिमा तुका येशूया जेजून सी सांग दोनी कशडाशे आणि आपल्या फुडे फलतरी वशाशे ताके देऊन लोकांक दान सोडले लोकांक दान जाताच तो एकलो सुमागणे करून म्हणून दोंगराक गेलो कालक परतना थंय तो एकलोच आसलो हेने दोन तरी ताण सुमार पयस पावलेले पूण वारे विरोध वालतले जाल्ल्यान लरांक ती वयर चिकला जावंक लागली पांद्याचे तीन वरां उतरतास जेजू उदकाचे चलण तांचेशी आयलो उदकाचे तो चलण येतालो ते पळोवन ते इतले घबरले की ते मेळ्ळे म्हणून तांणी भियान बोब मारली पूण तेच कडेन जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो देर घेया हांवूच तो भियेनाकात तेतल्यार पेद्रून जाप दिन म्हणालो सोम्या तूंच तो जाल्यार म्हाका उदका वयल्यान तुजे शशीक फरमाय ये म्हणालो जेजू ताका तवळ पेद्र दोनी वयलो शिकला देवन जेजू शशी उदकाचे चलोवंक लागलो पूण वारें जोरान वालतले ते पळोवन तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो तितल्यार सोम्या म्हाका बचाव कर म्हणून ताणें बोप मारली तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलो आनी म्हळें उण्या बाबार्थच्या कित्याक तूं दुबारलोय उपरांत ते दोगी दोनीचे सरतच वारें रावले तो व्हळ दोनीचेर आसलेले जेजूच्या पांयांक पडोवन म्हणाले निजाय की देवाचो पूत तूं पयले तरीक उतरतच ते गेनेजरेत घवांक पावले तेंच्या लोकान जेजूची ओळख धरतच चेरी कुशींनी सांगूंक धरले लोक आपल्या पिडेस्तांक तशेशी हाडूंक लागलो आनी ताच्या आंग वस्त्राच्या देगेर पुणी हात लावन पिडेस्तांक सोन म्हणून तांचे लागीं उपकार मागीं लागलो पूण आपले समेस्त बरी जातली देवाचे वतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो आयच्या वांजेलांत जेजू आमकां आमच्या भावार्थांत सडीत मापान वाडोवंक उलो दिता भावार्थ म्हळ्यार कितें आमच्या दोळ्यांक दिसनातुल्ल्यो संगती आमच्या मोतीक समजनातुल्ल्यो संगती खंडीत जावन देव फावो करता मनशेंस जावन आसा भावार्थ सबार संगती आमच्या दोळ्यांक दोळ्यांनी आमी पळयना सबार संगती आमच्या मोतीक समजनात तरी पूण देव तें सगळें आसा करता आनी आमकां फावो करून दिता म्हूण पातयेवचें जावन आसा भावार्थ आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेद्वा जेजू उदकाचेर सोलोन येताना पेद्र म्हणालो म्हाकाय तुमचे बरी उदका वयर सोलोंक जाय म्हणून आनी जेजून ताका सांगलें दोनी वयलो भायर सर आनी म्हजे सांगता तातूंत सल म्हण न्हू पेद्रूक जेजून सांगलें आनी जेद्वा पेद्रूची नदर जेजूचेर आसली तेद्वा तो बऱ्या तरान सोलोंक सोंकलो पूण जेद्वा पेद्रून आपली नदर जेजू वयली काडली आनी त्या तुफाना वयर ताची नदर गेली
त्या दाळा पेद्रू भियेलो आनी तो बूड होंक लागलो. आनी ते दुवान जेजून कितें केलें, जेजून आपलो हात विस्तारुनू पेद्रूक धरलो आनी आपणाशी वडलो आनी ताका परत्यान त्या उदका वयर सोलोंक जायती कृपा, जायतो भावार्थ आदार ताका दिलो. वय मोगाच्या न्हू आमच्या जिवनांत सबार पवटी वादळां येतात, कश्ट संकश्ट येतात, त्या वेळार आमी जेजूचो हात धरन मुखार वसोंक जाय. जेजूचो हात धरन आमी आमच्या जिवनांत मुखार सरल्यार आमच्या जिवनांत तेमचे सर कश्ट संकश्ट धैर्यान फुडें करन मुखार वसोंक तस्सो देव आमकां आदार दिता, धैर्य दिता, घटाय दिता. आमच्या जिवनांतले सर भिरांत तो पयस करता आनी अशें आमचें जिवन संतोशभरीत रितीन मुखार सुनवरूंक जाय तो आदार देव आमकां दिता. संको डी 8 पेज 41. जीवन मुझे सुमिया पोरते देले माका संसारिया पैना जाव ये खरे बलिदा जेजू संगी भेटो दीता हिलान कानी गोवा बुंडो दाता सोर बोलो म्हज्या भावनो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर मागण्या सोवें तेसावां सोवें सर पदवेदार देवा बापाक मानतात आसलें जांव म्हूण मागात. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित कर तुका आमी आत्तां भेटयता हे बलये वरवीं आमीस तुका सदां वपतेलें बलिदान जावंक निर्मी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवें आसूं आमची काळजां उबारुया. आमीन. सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया वर्षामी करूं पावो. सर्वेस्परा पवित बापा सर्पदरानी सस्नाच्या देवा सरकळ्यांनी सर्व तें जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पदकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलो. पवित्रत्म्या वरवीं हांव कुवार मोरीचें उदरी ताणें कूट घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कस मोरान सोसून आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पडली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मायमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. दळबारा सो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वै बाबा पूण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय पूण सर्गी तुका जय जय.
बापा खरच तू पवित्र तुमसो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपले सुकुशेन कसमरण सुसुंकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पुंची तेच परी जेवण जातस ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दीन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काळज नव्या आनी सस्नी खरारचें हें रगत पातकांचें बोक्सान मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थ सो गुड पर गटूया तुझा कुरसानी पुनर जीवन पना भरवी तुवे आमका सोडला सोमिया संसाराचा सोड बंदार आमची सोड बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणीची काळज तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दीन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्रत्नावरवीं एकठांयन कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सरस्पर आख्खे प्रितमीचेर विस्तारलेले तुजे पयस सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पीटर पाऊल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडयी पुनर्जीवनपणासो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परचळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कुवार मुरिय देवाचे मेळ सांगाती सान जुजे तिसो पोती सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जोजेफ रेनाडमेट्स आमचे यस्विरीचे सर मार्तीर आनी सर मार्तीरां सांगता भगवान धर्मदूता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमच्या सुरुंदरेची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेलें तें प्रार्थन आतां आमी धैर्यान म्हणोया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे विशीं सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुटलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका सरस्परा सर वायटा विघ्नांतली आनवारांतली पिडे शिडेंतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरुंदर जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशा नत्रेक केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्या रजवटी पदवी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्नाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय
तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता। आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या तशेंच हांगासर जमलेल्या आमा सुमेस्त तांच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे फर्माणें तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ। तूं जी येताय आनी राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक। आमेन। सोम्याची शांती समाधान सदांकाळ तुमचे सवें आसूं। माया मोगसो गुरु तूं जावन एकामेकाक शांती पाठोवया। देवाचे श्रेय संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर। देवाचे श्रेय संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी। भवनो आनी भयणीनो, ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती। शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी। किसंको F12 page 67। येशु राया वंदन तुका, आयलाया काळजान मोजा। काळीज मोजे बिडार तुजे, सावदी ते मंदिर तुजे। येशु राया तुका, आयलाया काळजान मोजा। काळीज मोजे बिडार तुजे, जाऊं दी ते मंदिर तुजे। अत्रेगाच्या कुंभारचे मागणे। मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोस हजार आसाय म्हूण हांव पाती येता। हांव सर वस्तुप्रास तुजो सड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवं काशेता। जेजू या घडये तुका हांवें पयर सक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये। तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पात येवन हांव तुका वेंगून धरता। आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता। जेजू तुजे तावन केदेंकस वेगळो जावंक म्हाका तूं सोडी नाका। आमेन। प्रार्थुया। सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, या सर्गींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी घटायेन भरलाय। सर्गींचे वाटेर सदांस आमकां राख आनी अशें ससनाच्या सुखाक आमकां पावय। हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी। आमेन। सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं। सर पदवेदार देव, बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं। आमेन। वसोन येयात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा। देवाचे उपकार। गिसंको H2 page 74। कर गांधी तोलो सुमिया, कर गांधी तोलो सगळी मुझी जीनी तुका समर्पितोलो। कर गांधी तोलो सुमिया, कर गांधी तोलो सगळी मुझी जीनी तुका समर्पितोलो। तुका स्वागत करतलो काळजन तुका घेतलो। तुका स्वागत करतलो काळजन तुका घेतलो। तुमसो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो। गांधी तोलो सुमिया, कर गांधी तोलो सगळी मुझी जीनी तुका समर्पितोलो।